आनी डॉक्टर म्हणजे आसा म्हणजे असं आतां I don't know म्हणजे अक्कलदाडेचो खरेंच अक्कले कडेन संबंद आसता काय ना is also question म्हणजे. सर आतां खूब थियरीज आसा. एक थियरी जी I believe in की आमचे जे पूर्वज आशिल्ले ते कच्चे मांस खाताले. सो तांकां आतां आमचे molars are are grinders, so तांकां ते 3 लागताले, चड स्ट्रेंथ जाय पडटाली. सो जशे जशे आमी इवॉल्व जाले, आमचे आमी जेवण रांदून खावपाक लागले, कूक करून खावपाक लागले, ते सॉफ्ट जाले, सॉफ्ट जाले आनी चडान चड सॉफ्ट जायत गेले. येस, आनी तेजे खातीर जो आमचो जॉ आसा तो बारीक जालो, बट दांत तिनूय येतात, तिनूय अक्कल, एक अक्कलदाड 2 येतात आमकां, 3 टोटल दाडयो येतात. सो तेजे खातीर जी ती अक्कलदाड काडून घेवप आसता, कित्याक की तिचे प्लेसमेंट जागा नाशिल्ल्या कारणान ती कशीय येता, केन्ना केन्ना सारकीय बी येता, पूण ती कशाय कशी आयिल्ल्या कारणान ते सायडीच्या दाताक ती अफेक्ट करपाक शकता, थंय पेन दिवपाक शकता खूब. ते पेना तिका समज जर कीड लागली जाल्यार सकयल एक कीड लागल्या कारणान थंय एप्सिस जावपाक शकता, सिस जावपाक शकता आनी हाडाकूय त्रास करपाक शकता. सो युजली खंयचोय डेंटिस्ट तुमकां सांगतलो की ती दात, ती अक्कलदाड काडून घेतिल्ली बरी, बट अगेन एक्सरे काडून पळोवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसता.